आदिवासी हो भाजपाचो डीएनए। म्हजें जरी आदिवासीं कडेन रक्ताचें नातें जरी नासलें तरी सामाजीक नातें घट आसा। मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान गोविंदाचेर फोग काडला। दुसरे वटेन सभापती रमेश तवडकारानूय गोविंदाक उजरावन काडलो। सगळे केले भाजपान परिकारा फाटोफाट मुख्यमंत्री दोतोर सावंताचें खूब योगदान आसा। अशें आसतना मदींच कोण तरी हळूच आयलो आनी सिक्सरी मारून गेलो म्हूण तवडकाराचो तोमणो। भारतीय जनता पार्टीचो खरो डीएनए जर कितें म्हणशी डीएनए जाल्यार तो ट्रायबल डीएनए आसा। म्हज्या ट्रायबल भावा बरोबर म्हज्या रक्ताचें नातें आसचें ना आनी रक्ताचें नातें आसलेले आयले आनी गेले। म्हाका दिसता म्हणजे आज केन्ना केन्ना कीव येता म्हणजे आज इतलें जर जर फिल्ड म्हणजे एखादो ग्रावंड जर कोणें तयार केला आसत जर जायत जाल्यार तो भारतीय जनता पक्षाच्या सरकारान ग्रावंड तयार केलो। आज मदेंच कोण तरी येता हळूच की जेणे ताजें अस्तित्वच ना तो येता बॅटींग करता वता म्हणजे त्या वाजेर कीव येता। आदलो मंत्री जाका मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान मंत्रिमंडळांतल्यान हालींच काडून उडयला त्या गोविंद गावडेक मुख्यमंत्री सावंतान पयलेच खेपे भौशीक कार्यावळीत सोलून काडलो। आदिवासीं कडेन म्हजें जरी रक्ताचें नातें नासलें तरी समाजीक नातें आसा। जांचे रक्ताचें नातें आसलें ते आयले आनी गेले अशें म्हणून मुख्यमंत्र्यान गोविंदाचेर उतरांचे फार पेटयले। म्हज्या काळांत जितलें काम आदिवासीं खातीर जालां तितलेंच आनी कोणाच्याच काळांत जावंक ना म्हणून मुख्यमंत्री उलयलो। भारतीय जनता पार्टीचो खरो डीएनए जर कितें म्हणशी डीएनए जाल्यार तो ट्रायबल डीएनए आसा, जेणे करून ट्रायबलाच्या पर्यंत पावपाचें काम हें फक्त भारतीय जनता पार्टीन केलां। म्हज्या ट्रायबल भावा बरोबर म्हज्या रक्ताचें नातें आसचें ना आनी रक्ताचें नातें आसलेले आयले आनी गेले, बट म्हाजें सामाजीक नातें तेंच्या बरोबर आसा, मनांतल्यान तेंच्या बरोबर आसा, हें म्हत्वाचें आसा। म्हणून सगळ्यो स्किमी ज्यो आसा 100% हांव इम्प्लिमेंट करता, अभिमानान सांगता। आनी कोणी सांगचें फाटल्या 3 वर्सांक ट्रायबल मिनिस्ट्री खातीर कितें कितें केलां तें सांगता आसतना म्हाका मोटो अभिमान जाता। सगळ्यांत पयल्यात पयलीं ट्रायबल कमिशन एस्टाब्लीश करपाचें काम आनी ताका काम तें फुडें व्हरपाचें काम जर केन्ना जालें आसत जाल्यार तें म्हाज्या मंत्रिमंडळाच्या कार्यकाळांत जालें। हेच भौशीक कार्यावळींत सभापती रमेश तवडकारूय आशिल्लो। आदिवासीं खातीर गोंयांत जर कोणें काम केलां आसत तर तें भाजपान। आदले सर्गेस्त मुख्यमंत्री परिकरा फाटोफाट सद्याचे मुख्यमंत्री दोतोर सावंतानूय आदिवासीं खातीर मोठें कार्य केलां। मात हे सगळे आसतना जाचो भाजपा कडेन कसलोच संबंद ना तो मदींच हळू येता आनी सिक्सरी मारून वता म्हणून तवडकाराचे गोविंदाक चिमटे। म्हाका दिसता म्हणजे आज केन्ना केन्ना कीव येता म्हणजे आज इतलें जर जर फिल्ड म्हणजे एखादो ग्रावंड जर कोणें तयार केला आसत जर जायत जाल्यार तो भारतीय जनता पक्षाच्या सरकारान ग्रावंड तयार केलो। आनी अनेक प्रकारचे मनोहरभाई आसूं दी, आतांचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आसूं दी, आज इतले हाचेर ताजेर बॅटींग करपाची ताजेर सिक्स मारपाची जबाबदारी कोणाची? आमची न्ही, बट जे जे भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते आसूं दी, भारतीय जनता पक्षाच्या सगळ्या संबंदीत लोक आशिल्लो की तांणी बॅटींग करपाचें, तांणी सिक्स मारपाक जाय आशिल्लें। आज मदेंच कोण तरी येता हळूच की जेणे ताजें अस्तित्वच ना तो येता बॅटींग करता वता म्हणजे त्या वाजेर कीव येता। आनी त्यामुळेच आमची जबाबदारी म्हणजे जे ह्या सरकारशी संबंदीत आशिल्ले आमची सगळ्यांची जबाबदारी वाडटा। आनी त्यामुळेच ह्या जनभागीदारी अभियानाचो भाग म्हणून जवळ जवळ 18 लायन डिपार्टमेंट आसा। ह्या लायन डिपार्टमेंटाच्या माध्यमांतल्यान की फुडल्या येणाऱ्या 5 वर्सां ह्या समाजाचो विकास करपाच्या दृश्टिकोनाच्यान एक संकल्पना आमचे मुख्यमंत्री आसा ताणें आखलेली आसा। Bureau report, Gomantak TV.